भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेसू क्रिस्ततय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज परत आयतारा आमी हांगासर एकठांय जाल्या. तुमी ऑनलायनींत आसात. मोगाचेनो, सर्वेस्पोर देव आज तुमचेर दराळ आशिर्वादां घालूं दी, बेसांवांनी भरून दी. तुमी आज कितें सक्कड बरें चिंतात तें सक्कड सुपळ जावं दी म्हणून आयच्या दिसाचें म्हजें मागणें जावन आसा. मोगाळ युवाक युवतीनो आनी भुरग्यांनो, सदांच देवाचो मोग करा आनी ताचो पाटलाव करूंक विसरनाकात. तुमी केदाळा देवाचो मोग करतात तवळ देव तुमचे संगाता चलतलो. तुमचें हर एक काम बऱ्या तरान जातलें. त्या भरवशान मुखार या. आयची तिनी वाचपां आमकां सर्गींच्या सर वस्तू विशयांत सांगता. तुमची दिश्ट सर्गींच्या वस्तू वयर दवरा, त्या संवसारी वस्तू वयर न्ही. ह्या विशयांत पयले वाचपी सांगता. ताचे उपरांत दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा भावार्था विशयांत. सोम्या जेजूचेर खरो भावार्थ आमी कसो दवरी जाय. भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हणल्या विशयांत पयलेंच एक डेफिनेशन थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. वय मोगाचेनो, देवाक आमी पळोवं ना जाल्यार ताचेर आमी खरी पातयणी दवरता. कित्याक देव आसा म्हणून आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. तर मोगाचेनो, देव आमचे सवे आसा आनी हांव तुमचे संगाता आसतलो म्हणून जेजून आमकां कळीत केला. युक्रिस्ता मारिफात आनी मागण्या मारिफात तो सदांच आमचे संगाता जियेता. हर एका सक्रामेंता वेळार तो आमचे संगाता येवन आमकां कुमो करता. तर मोगाचेनो, आमचो देव वर्तो जावन आसा. त्या भावार्थांत आमी जिये जाय. आयचे दुसरें वाचप आमकां उडासा काडयता कशें अब्रामान देवाचेर भावार्थ दवरलो आनी त्या वरवीं ताका ताची संतत इतली वाडली. सारांनी
देवाचेर बरोवसो दवरलो आनी तिका उतर प्रायेर एक भुरगो जल्मलो. तशेंच हर एका इस्रायल घरांक भावार्थांत जियोंक आपयता आसतना आमकां समजता की त्याच भावार्थांत थीर रावोंक आमी समेस्त आनी घट जावंक आयज दुसरें वचप आमकां समेस्तांक आपोवणी दिता. मोगाचे न्हू, आयच्या वांजेलांत आमकां जागृत साकोरा विशयंत सांगला. कोण जागृत रावता धनी फाटीं आयिल्ल्या वेळार ताका पळयतस ताची सेवा करता, ताका बरो हुद्दो दिता म्हणून जेजू सांगता. हे ओपर सांगल्या उपरांत कितें जाता? मोगाचे न्हू, सांत पेद्रू जेजू कडेन विचारता, सोम्या ही ओपार तुवें सांगल्ली ती आमकां गी या समेस्तांक. तवळ जेजू सांगता, कोण साकोर बुद्धवंत आनी देवबिरांतीचो तो कितें करता? तो ताच्या आदीन दिल्लें तें काम, ताका दिल्ली ती जबाबदारी बऱ्या तरान करता. दीस आनी रात आपणाच्या धन्या खातीर तो वावरता आनी ताणें दिल्लें काम जबाबदारीचें तें करनत आसा. तर धनी पाटी येत आसतना असल्या मनशांक पळयत जाल्यार कितलो संतोष पावतलो. तो तांकां खंडीत जावन ताचें इनाम तो दितालो. वय मोगाचे न्हू, जर जेजून आमकां सांगला ताच्या नांवान एक कोप शेळें उदक समेत आमी कोणाक दिन जाल्यार आमकां मेळचें तें इनाम सूख अशें ना. जेजूनच सांगिल्लीं ती उतरां जावन आसात मोगाचे न्हू. तर आमी आमचे जबाबदारी सांबाळन बऱ्या तरान जेजून सांगिल्ल्या वाटेन चलोवन जाल्यार, बरें आमी करीन जाल्यार आमकां इनाम दितलो तो देव खंडीत आमकां तो इनाम हाडन सरकाराक पावयतलो. वय मोगाचे न्हू, तुमकां एक ल्हानशी काणी सांगता. एका गांवांत खंय एक कंजूस म्हळ्यार कंजूस बायल मनीस आसली आनी तिणें कोणाकी दान दिवचें नाका म्हणल्या खातीर एका पयसल्या सुवातेर राणा कडेन आपणाचें घर केल्लें आनी ती थंयच रावली. तिचें कितें आसा तें खावंक आनी कोणाय एकल्याक एक उपकाराक पडनातल्या परी तिणें कितेंय दिल्लें ना. म्हातारी जाली आनी एक दीस देवादीन जाली. सरकाराक पावता आसतना ह्या काणयेंत सांगतात, पेद्रून बूक काणून पळयलो खंय आनी थंयसर कितेंच बरें नातल्या वरवीं तिका हेमकोंडाक वच म्हणून धाडलें. तवळ हेमकोंडाक देंवून वता आसतना ती बोमारता आनी म्हणटा, सांत पेद्रू हांवें एक पावटी एक बरी करणी केल्ली आसा. सांत पेद्रू विचारलें खंय कसली ती बरी करणी? ताका ती म्हणा लागली खंय, एक पावटी म्हजी शेजारनी म्हजे कडेन आयिल्ली तिका हांवें अर्दो पियाव दिल्लो म्हणलें. आनी पळयतना बुकांत तें बरोवन आसलें आनी पेद्रून म्हळें खंय, हांव तुका एक ल्हानशी दोरी घालता आनी तूं ती दोरी धरून वयर ये. आनी दोरी धरून वयर येता आसतना तिचे पाय धरून दुसरे आत्मे वयर येवंक आशेताले खंय. तवळ तिका राग आयलो आनी तिणें एकाच ताणें कोठयलें आनी त्या कोठयच्या पोरसाक तिचो हात सुकोवन ती सकयल पडली. मोगाचे न्हू, ह्या काणयेंत एक विशेष चिंतप आसा. पळय, ल्हानसो अर्दो पियाव तिणें दिलो जाल्यार देव तें विसराना. तर आमी जबाबदारी आमकां दिल्ली ती बऱ्या तरान करसिल्यार आमकां तवळ तवळ दुसरी जबाबदारी मेळटा. म्हाका पाद्रापाची जबाबदारी आसा, तुमकां काजारी जिविताची तुमकां जबाबदारी आसा, गोवाक गोवाची जबाबदारी, बायलेक बायलेची जबाबदारी,
भुरग्यांक भुरग्यांची जबाबदारी, अशें हर एकल्याक आमकां जबाबदारीचें काम दिलां. त्या देखून ते आमी भक्तीपणी मानान आनी धैर्यान जर आमी करून जाल्यार सर्गीचो बाप आमकां खंडीत रिवॉर्ड दितलो. मोगाचें न्हू. दुसरी संगत तो सांगता, जर साकोर म्हजो धनी आनीक येवंक वेळ आसा म्हणून तो सगळ्या लोकांक कश्टीत जाल्यार, पियोन बेबदो जावन पडोत जाल्यार तो चिंतनांतली घडी सर्वेस्पर देव वाटी येतलो आनी ताका ख्यास्तेक वळख करतलो. वय जेजू हें सांगता. मोगाचें न्हू. आज आमी पळयता 3 संगती विशेंत मनीस आज वद्दाडता आनी त्या संगतींत वयर येवन देवाची सेवा करूंक ताका मस्त कश्ट जातात. ताची जबाबदारी ताणें एक फावटी होगडायली, परत ती मेळोवंक बारीक कश्ट आसा. मोगाचें न्हू. 3 संगती विशें सांगचें जाल्यार एक लेखावरती पयशांची आशा, आमी म्हणटा वेल्थ. वय मोगाचें न्हू. दुडवाची धन दौलतीची आशा कितलें आसल्यार आमकां पुरो पडना. दुसरी आशा जावन आसा अश्लीलपणाची, बेबिचाराची आशा. एक फावटी ती लागोस जाल्यार ती आमच्या जिवनांत जावन सुटोन वचोंक सादत ना. त्या देखून असल्या संगती जावन कितलीं घरां विबाड जाल्यांत, कितलीं घरां एकामेका थंय उलय नासतना, घोव बायलां एकामेका थंय उलय नासतना विंगड विंगड जाल्यांत, भुरगीं घर सोडून गेल्यांत. आनी तिसरें जावन आसा पियोणें आनी बेबदेपण. वय मोगाचें न्हू. पियोंक धरलेलो मनीस ताचे कडेन उलयत आसतना म्हणटा, फाल्यां जावन हांव पियोंकूच पियेना. मागीर फालें जाता आसतना परत नाक भरून पियेता. ती पयस गेल्ल्या परीस ना. मोगाचें. फादर क्लिफर्ड फर्नांडीस एक बरीशी खाणी सांगता. ताच्या सर्मोवांत ती आसा. तो म्हणटा, एकलो मस्त पियेसो मनीस, ताका ताच्या जिवनांत कितें जालें. पियोन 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 जाता आसतना ताची भुरगीं ताका सोडून गेलीं खंय, आनी थोडे तेंपा उपरांत ताची बायली ताका सोडून गेली खंय. ताचे उपरांत ताणें आपलो जागो कितें आसा तें सकड विकून सोडलें आनी खाली एक घर मात उरलें दिसता ताचें. आनी थंयसर बोटल्यो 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 सोऱ्याचे बोटल्यो खाली पडून आसले खंय. तो एक बोटली उखलता, खाली आसा, आनी रोडोन रोडोन सांगता खंय, तुजे वरवीं म्हजी भुरगीं म्हाका सोडून गेली म्हणून काण उडयता खंय बॉटल. तशेंच दुसरी बॉटल उखलता आनी तुजे वरवीं म्हजी बायल म्हाका सोडून गेली म्हणून रोडोन काण उडयता खंय. आनी तशेंच तिसरी बॉटल खाली उखलून म्हणटा खंय, तुजे वरवीं म्हजी प्रॉपर्टी जागो सगळो विकून गेलो, आनी तो काण उडयता. अशेंच रोडोन रोडोन एक एक बोटल्यो काण उडयता आसतना लास्ट ताका हातांत एक बरी बॉटल मेळटा खंय. ती इल्लीशी जड आहली. तो म्हणटा जड आहली. ते धडा तो म्हणटा खंय, तुजी कांय सूख ना बाबा म्हळें खंय. वय मोगाचें. आमी भरबद जावन वेता. आमच्या जिवनाचे सत्यानाश जाल्यारय असलें पियोणें आमी सोडूंक तयारच ना. कित्याक आमी असल्या संगतींत वयर येवंक आशयना. त्या देखून जेजू म्हणटा, तुका दिल्ली जबाबदारी तूं सांबाळना जाल्यार पियोण्यांत आनी दुसऱ्या वस्तूंनी तूं मेतेर जावन आपणाकच तूं पाड करशी जाल्यार तुका खंडीत जावन वायट मेळटलें. खंडीत जावन तो दीस अवचीत येतालो आनी तुजी जबाबदारी तुजे कडेन विचारले वेळार तूं कितें सांगूंक शकताय
तें चिंत. तर मोगाचे न्हू, आयचो हो सरमाव आमकां सुमेस्तांक एक चिंतपाक कारण जावं दी. चिंत्या आमी कितें सकड करन आसां ह्या संवसारांत आनी कितें मुखार जावचें आसा. त्या देखून ह्या संवसाराच्या वस्तीक लागून रावनासतना, लब्ध नासतना आमी सर्गी पळया देवाक आनी आमची जबाबदारी आमी सदांच सांबाळया. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुझी कीर्त संसितारा वाजयतात महिमा तुझी दर्याची लारा. सर्वैरस नावा कळटात तुका संगीतारा. गायता काळीज म्हजे येशू मिया सोबाय कृत्याची तुझ्या. सर्वैरस नाविता साक्ष सोमिया व्हडा वैभवा तुझ्या. तुझ्या सख्या सोमुच्या तुवें रसलोय. सर्गी काण तुझ्या ताका पोसलोय. काळक्या अंतरांत तुवें निवारलाय. अपरिमीत मोगान तुवें ताका सांबाळलाय. गायता काळीज म्हजे येशू मिया सोबाय कृत्याची तुझ्या. सर्वैरसा दिता साक्ष सोमिया व्हडा वैभवा तुझ्या. प्रेज द लॉर्ड. केरळांत एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव CPC एग्जाम प्रिपेर करन आसली आनी त्या एग्जामांत बऱ्या रितीन पास जावचे खातीर आनी म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसारनासली. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आसली. हांव त्या एग्जामांत पास जातांगी ना म्हणलें टेन्शन म्हाका आसलें. तरी पूण हांवें म्हज्या देवाचेर आशिल्लो भरवसो सांडूना. हांव सदांच देवाच्या उतरांत बळवून जाली. तशेंच सदांच सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव व्हडा भावार्थान मागून आसली. प्रत्येक रितीन हांव एग्जामांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जावन म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत आतां काम फावो जाला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांच खाल व्यर्थ जावचो ना. प्रेज द लॉर्ड. दुबयतावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाचे किडनीचे अल्ट्रासावंड रिपोर्ट काडूंक आसलो आनी तो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली आनी देवाचे दयेन ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष 2 दीस जावन म्हाका म्हज्या चेस्टा लागीं थोडे प्रॉब्लेम्स
आशिल्ले आनी त्या वेळार हांव सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत म्हाका गूण कर देवा म्हणून देवाक उलो मारून हांव मागोन आशिल्ली. आजा पितरान म्हणल्या बरी जेजून म्हाका आपण गूण केलां. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत तशेंच म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 119 verse 77. तुजी दया मुजेर येवं आनी हांव वाचतलो कित्याक तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोष दिता. आता आमी कीर्तन 18 उसारी वोळ 1 जावन 6 म्हणसर उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 18 1 to 6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडाप. हांव ताका शरणां येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत रावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. बेर्ता म्हणली बहीण तानेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक सायड कठीण दूख आशिल्ली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्ली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मारिफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 6 verse 2. मुजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक मुजें बोळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत पोस्ट ग्रॅज्युएशन शिकोन आशिल्लो आनी त्या वेळार ताच्या फर्स्ट सेम एग्जामान ताणें बरे मार्क्स काडच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी म्हज्या पुता सांगाता उसार नासली. आनी तशेंच ताचें रिजल्ट आयलें. तो एका सब्जेक्टान फेल जालो तरी पूण हांवें देवाचेर आशिल्लो भरवोसो सांडूना. आमी ते पेपर रिवॅल्युएशनाक घालें. त्या वेळार आमी कळनासतना पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव आनी म्हजो पूत दिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्ल्या. आजा पितरान म्हणल्या बरी रिवॅल्युएशनाक घाल्लें पेपर पास जावन आयलां. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्मायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता वरवीं आमकां जबाबदारेची शिकवण आज मेळ्ळ्या. बाबार्थान तुका पातयेतल्या हर एकल्यांक तांची जबाबदारी तांणी वळखून घेवंक आसा आनी त्या जबाबदारे प्रकार तांचें जीवन तांणी सरूंक आसा. ह्या संवसारी वस्तूंक आमाल पियोवण्याक लैंगीक लब्धाक आनी आमी ह्या संवसाराच्या धन दौलते फाटल्यान वचनासतना सदांच सर्गी तुका पळोवन बऱ्या वाटेन चलोवन जमचें जिवीत तूं नंदन कर म्हणून आमी तुजे कडेन मागता. आज विशेश तरान ह्या ऑनलायनीर आशिल्ल्या म्हज्या हर एकल्या भाव भयण्यांक तूं धैर्य आनी सकत दी. तांच्या जिवनांत तूं मार्गदर्शन दी. तांकां वाड दाखय. स्वताचे वाटेन चलोवन जबाबदारेचें कार्य करन तुजे जरशीं आमकां समेस्तांक पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात.
ऑगस्टच्या 13 तारखेर बुधवाराच्या दिसा विशेष आराधन सेंट अँथनी चर्च वाकोला ह्या सुवातेर आसतले. पवित्र मिसाचे बलिदान 7 तावन 7:30 वरां पर्यंत. तशेंच ताच्या उपरांत विशेष आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर आसतले. हे ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच 3 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा केला. जागो जावन आसा विनालया रिट्रीट हाऊस अंधेरी. हे आसतले ऑगस्टच्या 22 तारखेतावन ऑगस्टच्या 24 तारखे पर्यंत. रितीरेन भाग घेवच्या खातीर 9226948264 परतून हांव म्हणटा ह्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेन ऑगस्टच्या 22 तारखेतावन 24 तारखे मुसर भाग घेवच्या खातीर 9226948264 ह्या नंबराचेर तुमची नांवां दखल करियेत. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो विशेष एक मांडवळ जावन आसा सोमाराच्या दिसा थावन 11 ऑगस्ट 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत. जोब चॅप्टर 42 वर्स 2 ह्या ओळी विशयेंत संपूर्ण हफ्तो आमी नियाळ करतले. हांव देव आमकां दराळ आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी कृपेनी भरून दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. रेनिटा म्हणली बहीण सालेत तुरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका मार्चच्या 6 तारखेर सिझरियन आसलें आनी म्हजी सिझरियन बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलीं. तशेंच सदां 3:45 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावार्थान हांव मागो नासलीं. आनी आतां देवाच्या दयेन कितेंच प्रॉब्लेम नासतना म्हजी सिझरियन बऱ्या रितीन जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 70 वर्स 1. देवा म्हाका निवार सर्वेस पोरां म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. प्रेज द लॉर्ड. वेलेंटिना म्हणली बहीण कारवार तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक हिप रिप्लेसमेंट ऑपरेशन जावचें आसलें आनी ताका डायबिटीस आनी शुगराचे प्रॉब्लेम आसलें. त्या वरवीं डाक्टरांनी थोडे कॉम्प्लिकेशन्स आसतात म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासलीं. तशेंच सदांच 3:45 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं म्हज्या घोवाचे हिप रिप्लेसमेंट ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांव सदांच मागोन आसलीं. आनी देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हज्या घोवाचे हिप रिप्लेसमेंट प्रॉब्लेम कितेंच प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या रितीन जाला. त्या कारणा खातीर धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एग्जाम बरोवंक आसलें आनी म्हज्या सेम एग्जामांत म्हाका बरे मार्क्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7, हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 6. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं आनी आतां देवाचे दयेन हांवें म्हजे सेम एग्जाम बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्या. त्या देखून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्मायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्तीन म्हणली बहीण होसाबेट्टोतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक कठीण तकली पडापड आसली. कितले वकात केल्यार तें गूण जायनातलें आनी त्या वेळार हांव सदांच 3:45 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या धुवेच्या तकली पडापडे खातीर हांव सदांच कळनासतना मागोन आसलीं आनी देवाच्या दयेन सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात आतां ताची तकली पडापड संपूर्ण गूण जाल्या. आतां कितेंच ताका प्रॉब्लेम ना. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 51 वर्स 14. मरणांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या तारोका आनी म्हजी जीब तुजी नीत गाजयतली.